वास्को रामनमी दिसा रॅली काढून हिंसाचार करपी सगीत कायदो मोडपी लोक गोंया भायल्यान हे लोक येतात आनी गोंयचो धार्मीक एकचार इबाडपाचो यत्न करतात. फक्त वास्कोच न्हय, देशभर रामनमीच्या कार्यावळीत हिंसा झाल्या देखून यंत्रणेन हे समाज विद्वट्ट्या लोकांचेर कारवाय करची. पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियान मागला. वास्को इस्लामपुरा जाल्ल्या रामनमीच्या रॅली वेळार जाल्ल्या कोफुसांवा उपरांत पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियान मडगांवच्या जिल्लोधिकाऱ्याची भेट घेवन तांकां निवेदन भेटयलें. हे घडणुकेची गंभीरतायेन दखल घेवची अशें मागलें. वास्को रामनमीचे रॅली खातीर मार्ग आदींच निश्चीत केल्लो, पूण आदींच थारायल्ल्या मार्गांतल्यान भायर सरून मुद्दम धार्मीक ताण निर्माण करपाच्या हेतान ही रॅली वास्को इस्लामपुरांतल्यान काडली, PFI'न म्हटलां. RSS'चो तेंको आशिल्लो हिंदुत्ववादी संघटना हे घडणुके फाटल्यान आसात असोय आरोप PFI'न आपल्या निवेदनांत केला. रामनवमी जी फेस्टिवल जालो आमगेले गोंयान आनी त्या दिसाची वास्को इन्सिडेंट जालो ताजी आमी ताजे बद्दल एक आमी चिंता घेवन आयज एक एडिशनल कॅलेंडर मेळपा आयले. तातूंत मेन्शन केलां की अशी फेस्टिवल जी आसा ते फेस्टिवल बरे भशेन जावपाक जाय आनी खंयचे फेस्टिवल जे आसा फेस्टिवलान अशी हल्ली दंगी ना कितें कम्युनल टेन्शन जावपाक जायना. आमी पयले की रामनवमी दिसा जी आसा इंडियाभरान देशभरान जायते कडेन ऑलमोस्ट मोर दॅन 35 places सेम मॉडेलान पयलीं रॅली काडप, मुस्लीम कम्युनिटी एरियान वचप, प्रोवोकेटीव स्लोगन्स दिवप आनी कोण तरी फातर मारना मागीर तो सोल बिल्डींग करप, रायटींग करप. हो सेम पॅटर्न सगळे देशांत देशभरांत उरलो आनी तसो एक पॅटर्न वास्को कोणें ट्राय केलो पूण तांगेलो तें जावंक ना सांगूंक ना. आनी वास्को जें जालें अशें दुसरे फावटी जावपाक जायना. जे रुल्स तांकां दितात खंयचेंय प्रोसेशन काडपाकूच जाय, ट्रॅडिशनां ती आमची रामनवमी जावं तें शिगमो जावं तें ती ट्रॅडिशन खंयचे फेस्टिवल जावपाकूच जाय. आमची ईदाचो आमचो ईद मिलाद नबीचो हें आसता मिरवणीक आसता रॅली आसता तें परमिशन मेळटा काय पूण देर हॅज टू बी अ सिस्टम. खंयचीय रॅली वता ती मुस्लीम डॉमिनेटेड क्रिश्चन डॉमिनेटेड एरिया आसा प्लेसीस ऑफ वर्शीप आसा तें मातशांनी पुलिसांनी थंय बंदोबस्त वाडोवपाक जाय. कित्याक गोवा ही जी रॅली कोर्तालीन स्टार्ट जाल्ली वास्को बाजारांत वचपाची आशिल्ली मदींच डायवर्ट जाली, डायवर्ट दाबोली पावली, दाबोली MGS कॉलेजी कडेन मस्जिद जी आसा थंय वचून तेंच्यानी हल्लो केलो पूण देश कितें हल्लो करपाचो तांकां म्हणून रूट तांकां दिल्लो कोणें पण थंय तांचो इंटेन्शन आसून कितें तरी करपाचो थंय तेंचे सांगूंक ना म्हणून ते मागीर इस्लामपुरा पावले. पण हे जे एलिमेंट जे गोंयान आसा ते रेगुलर ऑफेंडर्स आसात ते आमचे नांवां तेंच्यांनी मेन्शन केल्ली आसा. ते साकवाल चर्चीत इशू जावं मडगांव जामे मस्जिदी भायर हल्लो केलो, मडगांव येदी म्हणून इल्लिगल रॅली काडली आनी तशीच हावजींग बोर्डा रातची 11 वरांची इल्लिगल रॅली काडिल्ली तशी आतां ही रॅली. पण खंय तरी हे गोंयचो एक बरो एक कम्युनल हार्मनी गोंयान जी आसा हे डिस्टर्ब करपाची हे भायल्यान जी कोण आयिल्ली आसा हे प्रयत्न होली प्रिस्त वर्षी पसून थंय बोवाड केलो हल्लो केलो केन्ना जावंक ना. कित्याक आमकां एक सिस्टम आसा हे जे कोण भायल्यान येयले आसा सगळे UP बिहार आनी राजस्थानी भरले आहात म्हणून हे गोंयकार गोंयकारांचे गोंयकारपण काबार करपाक सोदतात आनी आमी गोंयकारांक आमची गोंयकारपण राखपाक जाय. एडमिनिस्ट्रेशन पुलीस जावं हाजेर कडक लक्ष दिवपाक जाय की रेगुलर ऑफेंडर्स हे आयज फ्री भोंवतात हे कित्याक जेलीन ना हांकां हांच्या कितें धांवना हांच्यान असले आमकां एलिमेंट्स गोंयांत नाका. आमी गोंयांत बरे भशेन रावला आनी सदांच गोंया पयलीं बरे भशेन रावतले आनी कम्युनल हार्मोनी आमी आमचे वटेन आमी प्रयत्न करतले फूल 100% प्रयत्न करता मेनटेन करपाचे तशेंच आमी सगळे गोंयकारांक ताका आव्हान दितात कोणाचेच फॉल्स प्रोपगंडा खातीर येवं नाका. ही सगळीं जी फेस्टिवल आसा सगळ्यांचीच इंडियाच्या लोकांची बरे भशेन सगळें सादर करपाचें आनी बरे भशेन रावपाचें. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार.